सोमिया वेदनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया वेदनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया तुझ्या मंदिरात येऊ उतार तुझे हाव ऐकता ये सोमिया तुझ्या मंदिरात येऊ उतार तुझे हाव ऐकता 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 ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया तुझ्या मंदिरात येऊ आत्मा मोजो हाव भेटयता ये सोमिया तुझ्या मंदिरात येऊ आत्मा मोजो हाव भेटयता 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 ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात ये सोमिया ये दनिया तुझ्या मंदिरात येऊ का शेतात बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या समोर आमचो एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दय मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो आम्ही सकळ हांगासर ह्या मागण्याच्या सालांत आसा जर तर एकच लायट हांगा ऑन आसलो तर कितलो उजवाड आसतो कितलो आसतो आनी एक लायट आतां ऑन केलो म्हणटना आसलो उजवाड सोडलो की उणो जालो ताजे सवय आनी थोडे लायट ऑन करतना आसलो उजवाड सोडलो की उणो जालो उजवाड असो उजवाड मेळटना उजवाड आनी की चिंती एकच बल्ब थंय ऑन आसा हांगा सगळो काळोख आसा तोय ऑफ केलो बंद केलो हो काळोख उणो जाता की सडटा सांगा आनी आसले पुरा लायट ऑफ केले हांगा आसले काळोख आसो दुसरो काळोख मेळटना काळोख सड जाता की उणो जाता समजाचे तुका आनी म्हाका आमकां उजवाड म्हळ्यार देवा आसोवें कोण आसात ती सांगाता मेळटना आमचो उजवाड सडटा काळोख म्हणल्यार देवसार आसोवें तुमी सांगात आसल्यार तुमचोय काळोख तांच्या काळोख आसोवें सडटा आनी वाडटा देखून आज उजवाडाक येया म्हणटा देवाचें उतर उजवाडांत जियेया म्हणटा देवाचें उतर काळोख आतां पयस सारा म्हणजे देवाक लागीं सारा आनी देवसाराक आड रावा देखून ह्या संवसाराक आशेवन देवसाराक आमी लागीं सरल्या तर देवाचें उतर आयकून ह्या संवसाराकी पाठ करया देवसाराकी पाठ करून उजवाडा सरशी येवंक आमी कशी बरी आनी ह्या काळोखांत आसल्या वरी देवाक मानवनांतलें जायतें आमी केलां चिंतना रुपार उतरा रुपार भोगना रुपार करण्या रुपार तें पाताक म्हळ्यार वळखून देवा लक्षण एकामेका लागचें भक्षणे मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हण हांव चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संफार मरयेक सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवी दिव आमची काकलत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो सोमिया कालोत सोम्या कालोत
महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझ्या सारख्याची सुरपायाची जाऊन तुवें आमकां रचलाय. सदांच तुज्या अजारपणान तुज्या उजवाडांत आसूंक तुवें आमकां तुज्या त्या भुमी वेंकटान आसा हे देनान तुवें आमकां दवरलें. पूण तुज्या उतरा पाळो दिनासतना ह्या संवसाच्या आशेक लागून तुजे तोंड पयस सरून आस उजवाड आमी होगडावन काळोखान जिवन जायते वायट आदारून तुजो आदार आनी आशिर्वाद आमी होगडावन जिवन आसतना परत तुजे सचिवची वाट तुमकां दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. उत्पत्ती अध्याय 3 ओळ 9 ते 15. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगतीन करून दिल्ली त्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कितें केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयलो आनी हांवें तें केलें. तवळ सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जनावरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं कातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तिच्या कोटेक कोंस मारतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. दुस्मानाचे खोटे आमी नाश करूंक सदा रितीन सदा आमी स्थिर रावू. दुश्मनाचे खोटे आमी नाश करूंक सदा निधी सदा आमी स्थिर रावूंक. सैतानाचे रास्ते हंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाक आमी गायता. सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाक आमी गायता. हालेलुया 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 हालेलुया. गरुडा तरणाटोण येवचे बरी आत्म्याचे तरणाटोण म्हाका फावो कर. गरुडा तरणाटोण येवच्या बरी आत्म्याचे तरणाटोण म्हाका फावो कर. सोमी
नासतना सुमी जेजू म्हजे थंय जियो नासतना आनवार म्हजे केदीस ते येवचे ना आनवार म्हजे केदीस ते येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदानी दिन सदा आमी स्थिर रावूंक दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदानी दिन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती ओगळाप आमी गायताऊ सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती ओगळाप आमी गायताऊ हालेलुया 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 धर्मीक बार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेव राव धर्मी बार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांचो जियेवन राव सावळेंत ताच्या तूं रावताना सावळेंत ताच्या तूं रावताना ताळयो केदीस अशीं तुज्या येवच्यो ना ताळयो केदीस अशीं तुज्या येवच्यो ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदानी दिन सदा आमी स्थिर रावूंक दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदानी दिन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती ओगळाप आमी गायताऊ सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती ओगळाप आमी गायताऊ हालेलुया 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 कोरिंदकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 4 वोळ 13 तावन 18 पर्यंत अध्याय 5 वोळ 1 2 Corinthians chapter 4 verses 13 to 18 chapter 5 verses 1 हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे बावडताचें देणें आसून आमी सत मानतावन देखून आमी उलयता आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तस्सो देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरे उजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां अशें देवाचे कुरपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्ग स्तुती अदीक अदीक चडटली बावडतान जियोवचें ह्या पासत आमी धैर्य सांडिनाव जरी आमचे भायलें सैम इल्लें इल्लें नाश जावन येता तरी आमचें भितरलें सैम जिवान भरून भरून येता कित्याक आमचे वयर येता ते हळवायेचे आनी तात्कालीक कश्ट कसलीच सर नासलेल्या अनंत सस्तीक महिमेक आमकां तयार करतात दोळ्यांक दिसता त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मान दवरिनाव पूण अदृश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालीक पूण दिश्टी पडना तें सदांकाळ बलतत आसलें संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड मुळ्ळो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नासलेलो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार Hallelujah, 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 praise the Jai Jai. Hallelujah, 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 praise the Jai Jai. Praise the Jai Jai, hallelujah, praise the Jai Jai, hallelujah, praise the Jai Jai, hallelujah, praise the Jai Jai. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या
मार्कसो शुभ वर्तमान आणि अवस्व 3 वळ 20 तावन 35 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 3 verses 20 to 35. जेजू आणि बेएल्झेबूल. उपरांत जेजू घरा गेलो आनी लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत ताका साध्य जालें ना. ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटस ते ताका धरून व्हरूंक म्हणून आयले. ताची तकली पिरवाल्या ते म्हणाले. हेणे जेरुजालेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटाले हाच्या माथ्यार बेएल्झेबूल बसला. देवसांच्या मुख्यस्था मारिपात वो देवसा दवंडयता. देखून जेजून तांकां सरशी आपोवन ओफारींनी तांचे लागीं म्हळें सैतानान सैतानाक भायर धांवणोचो कसो. एक राज्य एकामेका जचपी पंगडांनी वांटे पांटे जाल्यार तें राज्य बाळवाना. तशेंच एक घराणें खच्चाटांनी वांटे पांटे जाल्यार तें घराणें उरना. तेच परी सैतानाचे पक्षाचे पंगड पंगड जावन एकामेका जुस्तीत जाल्यार तें राज्य बाळवाना. ते बेगीनच अळवाता. कोण जाल्यार एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयलें रिगोवन ताका बांदून घाल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटूंक शकना. ताका बांदून घाल्या उपरांत मात्र ताचें घर तो लुटूंक शकता. सतत हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर पातकांक आनी उसारलेल्या सर निंदांक बॉक्सांनी मेळटलें. पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध निंदा उसारता ताका केदींच बॉक्सांनी मेळचें ना. ताका देवसार लागला म्हणून तांणी म्हळें देखून जेजू अशें उलयलो. तितल्या ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावलीं. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो म्हजी आवय कोण म्हजे भाव कोण. आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचे दीस गुणावन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तसो म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण देवाची कुशी करता तसो म्हजो भाव तस म्हजी भयण आनी तस म्हजी आवय. देवाची खुशी जाणां जावंक खुशी व्हरतले म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. भरती 4 म्हयन्या पयले फाल्यां अवस्थेरेतेर सुरू जाता तुमी जाणात. आनी ह्या अवस्थेरेतेन भाग घेवंक म्हणून आमच्या कुटुंबाच्या 7 जाणांनी तिकेट बूक केल्ली पयले पुटी अवस्थेरेतेर घेवंक. म्हयन्या आदीं 7 जाणां पैकी 4 जाणांनी येना म्हळें. पूण ते गाणी येता म्हळें. पूण 2 दिसां पयलें ते गाणी येना म्हणून आमकां खबर धाडली. 7 जाणांनी वस्तेरेंतल्यान भाग घेवंक खुशी वेल्ली 4 म्हयन्या पयलें. टिकेटी बूक जाल्ली. 3 म्हयन्या भितर सौगां निसरालीं आनी उपरांत उरिल्लीं ते गायी थोड्या दिसां भितर ती निसरालीं. गांवांक आयल्यांत गांवांत आसात. पूण कित्याक तांणी तांचें मन बदलिल्लें. कित्याक तांचें मन बदललें. आमी अशें उलोवन आसतना एकल्यान म्हळें कोणें तांच्या खाणांत पुंकलें. कोणें तांच्या खाणांत पुंकलें म्हणून. आनी एकलो म्हणालो की हांगा आयल्यार थंय तांचो भाव आसा न्ही. ती हांगा आयल्यार तांचो भाव थंय आसा न्ही खुद्द. ताची मर्याद वेता न्ही. संवसारी संबंध दवरून आमी जिवन आसा. ह्या वरवीं देवाची कृपा आमी होगडावन आसा. आज हें सत गुंडाळ्यान आमकां कळटलें. वो एक तुमकां केवळ जीव दाखलो मात्र हांवें दिलो. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी कितलें होगडायलां ह्या वरवीं म्हणल्यार आज आमकां समजतलें. देवान आदांक
कसो रसिल्लो देवान आदामाक कसो रसिल्लो उत्पत्ती ग्रंथावसवारी 1:26 सांगता बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 and verse 26 कितें म्हणटा का आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरूपाचो आणि आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. कसो रचलो देवाच्याच सारके असो आणि स्वरूपा असो ताणे मनशाक म्हणजे आदामाक रचलो आणि ताका खंयसर दवरलो एदेनान दवरलो वय मू देवाच्याच बागेंत दवरलो देवान रचल्या त्या बागेंत दवरलो मात्र न्ही ताजे तावनूच देवान एवेकी रचली वय मू म्हणजे आदामच्या सारकें एवेक आयलें ना देवाच्या सारकें आदामक आयलें पण आदाम तावन एवेक रचलें देखून तेंच सारकें आनी स्वरूप आदाम तें आसलें देवाचें एवेक आयलें ना म्हणजे आदाम आनी येव देवान रचतना देवाच्या सारक्याचें स्वरूपाचें जावन ताका रचलें देखून देवा समेत तांणी एकवट जोडलो की ना देवा समेत तो एकवट जोडलो म्हणटना देव उजवाडांत आसल्या बरी ती उजवाडांत आसली ना देव मोगांत आसल्या बरी ती मोगांत आसली ना देव कुरप्यांत आसल्या बरी ती कुरप्यांत आसली ना तांणी जिवीत जोडिल्लें ना देव म्हळ्यार संतोष तो संतोष तांचे ते आसलो की ना देव म्हळ्यार शांती ती शांती तांचे ते आसली की ना कित्याक होगडायली पळय आनी ह्या सगळें समजून घे हाच्या पयल्या वचपात हांव न्हू उत्पत्ती ग्रंथावसो 3 वळ 9 to 15 होगडायली देखून उजवाडांत हांव ती पयस गेली ती म्हणटात शांती समाधान हांव पयस गेलें देवाच्या आजारपणांत हांव ती पयस गेलें देवाच्या सारक्यान स्वरूप होगडावन देवाच्या राजांत हांव ती पयस गेली आनी लिपली म्हणटा देवाचें उतर ऐका उत्पत्ती ग्रंथावसो 3 आणि वळ 9 सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले तूं खंय आसाय आदाम खंय आसाय कित्याक उलो करीचे पडलें कित्याक उलो करीचे पडलें देवान आदामाक ज्या जाग्यार ताणें आसा जे आसलो त्या जाग्यार तो आसलो जाल्यार उलो करतोय उलो करची गरज पडतीये ज्या जाग्यार ताका दवरलो तो जागो ताणें होगडायलो जे सारकें स्वरूप ताका दिल्लें तें ताणें होगडायलें आनी आदाम आडोसाक वचून लिपलो देखून देव ताका सोदून आयलो 8वी वळ वाच तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलो नासतना ताचो आवाज तांकां आयकलो इनात खंय आसा जंय जाल्यार जाग्यार इनात आदाम विना येविनात लिपोन रावल्यांत तुजो आवाज तांणी आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाच्या नदरे मुखली लिपली देवा तावन लिपली काळोखांत आसत पावून उजवाडांत आसली जाल्यार लिपची गरज नासली कुरप्यांत आसली जाल्यार लिपची गरज नासली देवाच्या एकवटान मोगान ती आसली जाल्यार लिपची गरज नासली आज आमी खंयसर लिपोवन आसा आज देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळटाना देव सोलोन आयिल्ल्या बरी आमच्या जिवितांत सोलोन आयिल्ल्या बरी आमकां बगताना हेच सवाल देव तुका आनी म्हाका आमकां विचारता नांव काण जेरी खंय आसाय हे सवाल आदामाक न्ही आस ही सवाल तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक खंय आसाय आनी आदामान कितें जाप दिली ताणें जाप दिली तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो आतांय देवाचें उतर आयकत आसतना देवाचें उतर आमकां देव तुका आनी म्हाका आमकां सवाल घालतना कितें जाप आमी दिता कित्याक हांगा आसा हांव कित्याक ह्या काळोखांत आसा हांव कित्याक ह्या पातकांत आसा हांव कित्याक ह्या पितीसपणांत आसा हांव कित्याक ह्या वायटांत आसा हांव कित्याक ह्या इश्टगतींत आसा हांव कित्याक ह्या वायट सवयांनी आसा हांव आज देवाचें उतर आयको मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां आमी लिपोवन आसा तर आदाम आनी येव लिपल्या बरी आमी देवाच्या आजारपणांतल्यान पयस सरून लिपोवन आसा तर देवाचें उतर आयकत आसतना हेंच सवाल तुका आनी म्हाका आमकां देव विचारता खंय आसाय म्हणजे देव आतां तूं आनी हांव आमी कितलीं पयस आसा म्हणून
आम्ही ऐकलें देवाच्या नदरेतावन ती देवाच्या नदरेतावन ती म्हणजे देवाच्या हजरपणातावन ती पयस सरली. तर आमी हर एक घडये म्हणल्यार देवाच्या हजरपणांत आसचें कितलें गरजेचें पळया. ताच्या नदरेतावन आमी पयस सरल्या वेळार कितें बरें आमकां भोगूंक मेळटा. मुखार ऐका. तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून. विणगेपण तांकां दिसलें. ताच्या पयलें विणगेपण दिसूंक ना. आमकां पातकाची खांथावणी त्या दाळा बघता. आमचें विणगेपण आमचे मुखार रूप येता. केदाळा आमी देवातावन पयस केल्या हांव त्या दाळा. कोण देवाच्या एकवटांत आसात, मोगांत आसात, उजवाडांत आसात, कुरपेंत आसात, तांकां विणगेपण म्हणलें भोगना. म्हणजे विणगेपण म्हळ्यार लज म्हणली भोगना, या भे म्हणलें भोगना, या हांव मर्याद या नालिसाय म्हणली भोगना. देखून हांवें त्या कंतारान सांगलां आमी देवाच्या नदरे मुखार आसा, हांव देवाच्या राजांत आसा, हांव देवाच्या असरपणांत आसा. हांव बेंबिरांत ना सर्गा राजार कंत दुखना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार. बेंबिरांत ना सर्गा राजार कंत दुखना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार. या ते या तुम्ही विसरून काढल्यानो भोगा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. लिपली मात्रणी ती विणगी आसली आनी हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी जेन्ना तुजे म्हजे आमचे विणगेपण आमच्या दोळ्या मुखार येता आमी भियेता लिपता आनी देवातावन पयस सरता. हांव भियेलो म्हणटा तो भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केले तूं विणगो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें. हे सवाल आतां पळया. तूं विणगो आसाय म्हणून तुवें पाताक आदारलाय म्हणून तुवें सूख आदारलाय म्हणून तुका कोणें सांगलें. कोणें सांगलें. हांवें आडवरलेल्या रुखाचे फोळ तुवें केले. केदाळा आमकां तशें बघता. आडवरलेलें केलांगी आडवरलेलें तुवें करूंक नजो म्हणलें केलांगी म्हणटाना आमकां विणगेपण भोगता. राग करूं नजो म्हणून सांगलां राग केलो म्हाका विणगेपण भोगता. हांकार दाखोव नजो म्हळ्यार दाखयतना विणगेपण भोगता. फोट मारूं नजो म्हळ्यार मारतना म्हाका विणगेपण भोगता. सोरूं नजो म्हळ्यार सोरतना म्हाका विणगेपण भोगता. तुजो गेल्ल्या बरी पेल्यासो मोग कर म्हणटाय आनी करिनातल्या वेळार तुका आनी म्हाका विणगेपण भोगता. म्हळ्यार देव आमच्या तोंड पयस आसल्या बरी आमकां भोगता. आमी देवातून पयस सरिल्ल्या बरी आमकां भोगता. देखून देव म्हणटा हांवें आडवरलेलें रुखाचे फळ तुवें केलें कितें. जावं पुरो हांगा रुखाचें फळ. तो जिविताचो रूख म्हणलें तुमी समजायचे. ह्या जिविताच्या रुखार देवाचीं फळां मात्र दिसाचे. देवाच्या एकवटांत आसल्यार जिवीत म्हणल्यार रुखार देवाचीं फळां मात्र आसाची. पवित्र आत्म्याचीं फळां मात्र आसाची न्ही देवसाराचीं फळां. हांवें खावंक नजो म्हणल्यार आतां रुखाचें फळ तुवें केलें गी म्हणटा आतां हांव कितें करता. दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें. पळया देवाक आयकोंक ना बायलेक आयकलो. आज साबार जावन तुमी बसून देवाचे उतार आयकतात. देवाचे उतार तुमी स्विकार करिनात बायलेचे आयकतात. बायल तुमचे पक्षा घेतात. ती चूक आदारल्या उपरांत ती बायल तुमचे पक्षा घेता आनी तुमी बायलेचे पक्षा घेतात आनी देवाचो आदार तुमी होगडयतात. हांव तर तुमचो संबंध तुटोवच्या खातीर न्ही पयलीं आसपाक जाय जे तुजो आनी म्हजो संबंध देवा कडेन आनी तो संबंध आमी बांदून दवरच्या खातीर जोड दवरच्या खातीर सांबाळच्या खातीर सूख आसा तर सूख म्हणली दाखयचे. दादल्याक जावं दी बायलेक जावं दी पुताक जावं दी दुवेक जावं दी कोणाक जावं दी. आनी आतां हांव बरें करून कितें म्हणटा तुवें दिल्ल्या तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें. बायलेक आयकलो तो. देवाक आयकोंक ना.
आज कुटुंबा भितर कित्याक फूट आयल्या देवाक आयकनासतना गोवान जावं दी देवाक आयकनासतना बायलेन जावं दी आज ही फूट आयल्या वेगळ्या सर आयला देवा तावन ती पयस सरून देवाचो आदार आशिर्वाद करपा होगडावन आसात हांवें बेश्टें बरोवना जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरू हांवें मिसाच्या सुरवेर तो दाखलो दिलो जिवो जिवो दिल्लो दाखलो एपटी उडा आसा काडा परत्यान हांगाच रितीरेक येवन हांगाच बरेंपण जोडिल्लें आनी फाटीं वचून तांकां सांगलें एक फावटी तरी तुमी खरा थंय वचून पळया देवाचें उतर आयका कितलें बरें जाता पळया तक्षण तांणी निर्णय घेतलो 4 म्हयन्या पयलीं टिकेटी बूक केल्ल्यो पवित्र आत्म्यान हांगासर आयिल्ल्या भावां भयण्यां मुखांतर तांकां वाट दाखयल्ली आनी कशें आदामाक येवेण नाडलें त्याच भाशेन हांकांय कोणेंगी नाडलें हांव कित्याक तुमकां दाखल्याक सरीकन सांगता म्हळ्यार कितले संदर्भ तुका म्हाका आमकां आसले आमी त्या नाटग्या देवसाराक काल जाता पूण देवाच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मेलच्या प्रेरणाक उत्तेजनाक आमी पाठ करता चिंतून पळया आमी म्हणटा कॉम्प्रोमायज सोडदोड म्हणटा आमी स्वताक सोडदोड ना भाव भयणीन देवाच्या उतराक सोडदोड ना जावन दितो भाव या भयण या बाप या आवय या बायल गो आनी केला जाल्यार असलीच परिस्थिती येता आदामाक इल्लीच परिस्थिती येता तुवें दिल्ल्या तुवें म्हजी सांगातेन करून दिल्ले सांगातेन करून दिल्ल्या स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिले आनी हांवें तें केलें आदांक नाडिल्लें कोणें आदांक नाडिल्लें कोणें येवेन न्हय येवेक दुरसा नाकात भाव भयणीनो आदांक नाडिल्लें आनी आदांक सांगतना तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका दिलें वय पूण दिवयल्लें कोणें आदांक नाडिल्लें सैतानान स्त्रिये रुपार आज ही दादल्यांक सगळ्या संवसारांत नाडटा देवसार स्त्रियां रुपार तांचो सैलाप तांची गोड गोड उतरां तांच्या तोंडांत हांव देवचें तें मोव हें पळय काम देवसाराचें आमी वेगळीच तांतू कितें जाता पासां शिरकाता एफेस घरान पयल्या पत्रां 6:11 सांगता न्ही सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत तुमी आलाग रावा म्हणटा देवाचें उतर ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसा जाय खंयच्या एका स्त्रियेन येवन तुज्या कानांत पुसले म्हणून पुंकले म्हणून आज सैत्यान तांचो संबंध बऱ्या मनशा कडेन वगडयला दैत्यानी तांचो संबंध देवाच्या खऱ्या सेवाकाम सगळें वगडयला आनी आज तांची परिस्थिती कितें जाल्या म्हणलें तुमकां कळीत आसा देवसार स्त्रिये रुपार येता देवसार आनी आदामाक नाडटा पूण स्त्रिये कोणें नाडिल्लें आतां मुखार ऐका देवान सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारले आतां आदामाक विचारतना सारकी जाप दिली ताणें आतां स्त्रियेक विचारतना स्त्री कितें म्हणटा हें तुवें कित्याक केलें स्त्रियेन जाप दिली सोरपान म्हाका फसयली कोणाचेर घालता बदलाम आतां पूण देवान तांकां पयलें कितें सांगलें सोरपाक आयका म्हणलें गी ह्या स्त्रियेक आयका म्हणलें गी तुज्या घोवाक आयका म्हणलें गी कोणाक आयका म्हणलें आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गींत स्त्री कितें म्हणटा सोरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें देवाचें आयकूंक ना
गवाचें आयकोंक ना, पोळ्यांनी गे सरपाचें आयकता. नाडिल्लें सरपान गे, नाडिल्लें सरपान गे. आवास्वर 3 आनी ओळी 1 कितें म्हणटा? सर्वेस्परा देवान रचल्या सर्व मनजाती पैकी सोरो भोव हुशार. भोव हुशार. पळया देवाचें उतर सांगता, रचल्या सर मनजाती पैकी सोरो भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें. आनी हुशार म्हणल्यार सरपाकच सैतान आपणास करून घेता. देखून सरसपण रचल्या सबार हुशार मनशांक सैतान धरता. हांगाय रचल्या सर रचने मदें सोरो भारी हुशार. देखून हांगा दिल्लें देवाचें उतर तुमकां कितें म्हणटा तें तुमकां नाटवाना कित्याक? बरो हुशार आसलो मनीस, पदव्यार आसलो मनीस, ग्रेस्त मनीस, तुका जाय जाल्लो मनीस, तुका दितलो सगळें विचारलें सगळें आनी दितलो मनीस, हुशार मनीस. हांगा सर मनजाती पैकी रचने पैकी सोरो भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें. आनी पळया न्ही सैतान त्या सरपाकच धरन स्त्रिये सरशी येता. आतां सोरोप सैतान न्ही भाव भयणीनो, सोरोप सैतान न्ही. कित्याक म्हळ्यार उगडामाच्या बुकांत अवस्वर 12 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा आयका. 8 आनी 9 उगडामाचो बुक अवस्वर 12 ओळ 8 आनी 9. पूण शेकी हे सोलवाले आनी सर्गा वयलो जागो ताणी होगडायलो. त्या महासर्पाक, आतां त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा. तो जावन आसा सैतान. हांगा उत्पत्ती ग्रंथान अवस्वर 3 ओळी 1 रचलेल्या सर रचने पैकी सोरो भोव हुशार. तो महास्वरूप, आदी मागासो महास्वरूप. मुखार ऐका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा. तो जावन आसा सैतान देवसार. त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवाटेक ओडता त्या आदी मागांच्या सर्पाक, आदी मागाच्या सर्पाक, एक सर्पा रुपान नडलेल्या त्या महासर्पाक म्हणजे देवसाराक. ताका म्हणटा देवसार, ताका म्हणटा सैतान. भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. पळय ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिले. तर एक नाडिल्लें कोणी? सर्पांनी. सर्पा रुपार आतांच्या स्त्रियांकी नाडटा. आतांच्या स्त्रियांकी नाडटा देवसार. खंयच्या रुपार? सर्पा रुपार येना बी नाका, सरपळ्यो रुपार येता, भांगारा रुपार येता, दुडवा रुपार येता, फॅशना रुपार येता. देखून आज क्रिस्तांव भयणी, जायत्यो भयणी अणभावार तांच्या हातांत बली जाल्यांत. तांणी कितें भांगार दिवन गी, तांकां खावंक दिवन गी, तांकां न्हेसोंक दिवन गी, तांकां भोंवडोवंक दिवन गी, तांकां जाय जाल्लें कितें कारांक दिवन गी आनी कितें घरान दिवन गी. कितलीं जाणां क्रिस्तांव कुटुंबांतल्यो चलयो, ते शिकिल्ल्यो चलयो आज अणभावार त्यांच्या हातांत सांपडल्यांत आनी देवातान पयस सरल्यांत. तुमच्या कुटुंबांत आसूं पुरो, तुमकां दूख भोगता जावं पुरो. आतां तो तेंच कामां करनासा भाव, पूण आमकां आणकी दोळे उक्ते जावंक नात. आतां तो स्त्रियांक नाडटा. पयलीं आसलें स्त्रियांत आसलें भक्तीपण कित्याक उणें जालां? ती मनसुकी कित्याक उणी जाल्या? ती देहबरांत कित्याक उणी जाल्या? आतां कित्याक स्त्रियो आशेतात कुडीच्या त्या वडण्यांक आनी वंदवण्यांक आनी फॅशनाक, खाणाक, जेवणाक, भोंवडेक आनी सगळ्या संवसारी त्या वंदवण्यांक. स्त्रियांचे आतां कितें म्हणटात, गरजो सडल्यात, मर्ज्यो सडल्यात. कित्याक म्हळ्यार सैतान आतांय नाडून आसा. कित्याक वो नाडटा आनी खंयसर तुका वाडटा? स्त्रियांक आतां कसो नाडटा आनी खंयसर वाडटा? आतांच्यो स्त्रियो खंयसर वचोंक कशी व्हरता सांगा, तुमी सांगा. आतांची भुरगीं, शिकल्लीं भुरगीं जावं दी, आतांच्यो स्त्रियो जावं दी, हें घरा रावंक सोदतात गी? सांगा न्ही, तुमी सांगा. घरा रावंक सोदतात गी? हॉस्टेलांत रावतात. तुजें हॉस्टेल कळ्ळें? संवसार भोवंक सोदतात भाव भयणीन, संवसार भोवंक सोदतात. आनी संवसारांत एका जाग्यार न्ही,
जागे बदलून आसात, ऑफिसां बदलून आसात, आनी तांच्यो कितें म्हणटात खाणाचे आनी जेवणाचे न्हासणाचे सगळें बदलूनच आसात. तांचे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बदलूनच आसात. भिरांत ना म्हाका सांगूंक उक्त्यान. कित्याक आतां हें सैतान ओडटा स्त्रियांक ह्या संवसाराक. दाखोवन न्ही एप्पलां, एप्पल दाखोवन न्ही भियेनाकात. सॅम्पल आसा ताचेर, जायतीं सॅम्पलां आसात. स्त्रियांक दाखोवंक जायतीं सॅम्पलां आसात सैताना कडेन ह्या दिसांनी. स खंयच्या खंयच्या नमनेच्या ताळण्यांनी वडण्यांनी वंदवण्यांनी आज स्त्रियो भुल्ल्यांत. देखून म्हज्या कंतारान तुमी आयकतात, नाटता सैतान नाटता, तळणत तुका सांपडायता, मोतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. नाटता सैतान नाटता, तळणेंत तुका सांपडायता, मोतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रेंत शेरकायता. कुडीच्यो गरजो तो आडयता, कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता. कुडीच्यो गरजो तो हाडयता, कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता. मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फुलयता. मोतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या वेसव्यांक तो फुलयता. नाटता सैतान नाटता, तळणेंत तुका सांपडायता, मोतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रेंत. पयलीं हांगासर हांव तुमकां शिकोवन दिवन आसलो वस्तिरेत्र वेळार ताळण्यो. जेजूके 3 ताळण्यो आयिल्ल्यो वय मू. पयली ताळणी खंयची? 40 दीस जेजू खावंक ना जेवंक ना भुकेल्लो. पवित्र आत्म्यान ताका आरण्याक व्हेलो वय मू. थंयसो आसतना सैतान येता ताका नाटता आनी कितें म्हणटा, तूं देवा सोपूत वयत जाल्यार भुकेलाय न्ही, ताने लाय न्ही, अस्कत जालाय न्ही, नित्राणी जालाय न्ही, हे पातोर आसले उंडे कर आनी खा. खंयची ताळणी ती? कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. हांगा हे वे काडिल्ली ताळणी कितें? कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. कित्याक ताणें खाली त्या स्त्री कितें म्हळें? आतां वास मुखार जेनेसीस चॅप्टर 3 ताणें स्त्रियेक कितें म्हळें? अवस्वर 3 वळ 2 तावन मुखार ऐका. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून. खावंक खाना विशांत. बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां. स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली. पास. बागेच्या रुखांची फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मोदेगाद आसा त्या रुखाच्या फळा विशीं देवान आमकां सांगलां. फळ्यांनी गी सारकें कळीत आसा तिका, उडास आसा तिका. देवान सांगलें उतार मोतींत आसा तिच्या. सांगलां ती तुमी खावंक नजोय म्हणा. मात्र न्ही, ती तुमी आपडूंक नजो, पळोवंक नजो लेगून. आज वडण्यो वंदोण्यो आशा केदाळ येतात. तुमी घरा भायर वचून रस्त्या देगेर वचून ह्या शॉपाक त्या शॉपाक, ह्या शॉपिंग मॉलाक त्या शॉपिंग मॉलाक, ह्या मार्केटीक त्या मार्केटीक गेल्ल्या वेळार मात्र वडण्यो. मेनू कार्ड पळयल्ल्या वेळार मात्र वडण्यो. आयस्क्रीम पार्लरान बसून तातूंत कळलें पुरो आसा म्हणलें, ह्या हॉटेलांत बसून कळलें पुरो उणून आसा म्हणलें, पळयल्ल्या वेळार मात वडण्यो. वैगिनीक पळय वसानांतले वडण्यो आसा ते. वसानांतल्या घरांतलो पाय भायर दवरनातले वडण्यो आसा ते. आज पयलें सैतानान तुका आनी म्हाका आमकां करचें, आमचे पांय घरांतून भायर दवरचे. काल भितर बसलाय रोवाने बसल्या कोंबये बरी म्हणून. तुमी एक दीस हांगा येता जावं पुरो उरल्या 5 दिसांनी कितले तुमी भायर भोंवून आसात, खंय वचून आसात. आनी त्या दिसांनी हांगा एक दीस सोम्याच्या पांयातल्या उजवाडान बसून आसल्या वेळार सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत तुमची परिस्थिती कशी आसता. आनी उरल्या 5 दिसांनी पळया तुमची चिंतनांगी, तुमची उतरांगी, तुमची साळावळ गी, तुमची इश्टागात गी, तुमी खावची रीत गी, न्हेसची रीत गी, उलोवची रीत गी, आका ताका मेळोन तुमी एक तुमची साल तितकी चिंतून पळया. जावं पुरो हांगा जिवे शांत जावन बसल्यान तुमी तुमच्या इश्टां सांगात आनी कोणा सांगाता बसून तुमी उलयतना आपशंत येता. बसकाळ पोसडें बुरशें मेळ्ळें आनी कितें नाका जाल्लें. कोण अडयता? हांगा कित्याक येनात?
हांगा कित्याक बसलेल्या कडेन तसलें चिंतना येना उतरां येना या हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्या आमचें तसलें उलोवणें कित्याक ना आमी कित्याक तुमकां सांगचें म्हळ्यार कामां सैतानाचीं भावा भयणीनो आनी आमी कशें तातूंत बेगीन आमी सांपडटा पळया 34 वर्सां उपरांत काल सांजेर 5 वरार म्हाका एक फोन आयलो म्हज्या सांगता 16 वर्सां शिकले एका पाद्र्या पासून आतां ताजी प्रायस 60 आनी 2 वर्सां म्हजे आनी 1 वर्स ल्हान तो जाल्यार तो DSS तो पाद्र्याक 1.5 वर म्हजे कडेन उलोवन म्हणटा जरी 16 वर्सां आमी शिकले तेंच्या फायद्याचें म्हण तुका बगता गी म्हण विचारता काल सांजेर ताणें विचारलेलें सवाल म्हाका जरी 16 वर्सां आमी सेमिनारींत शिकले पळय खंयचे फायद्याचें गी म्हणून विचारता म्हाका ते फायद्याचे न्ही म्हूण 30 वर्सां पयलें म्हाका कळ्ळां देखून हांव तातूंत भायर आयलां म्हळें हांवें ताका पूण हांव आनी कितें तातूंत आसा रे म्हणलो तो हांव आनी कितें तातूंत आसा ही बिझनेस पळयल्यार आमच्या सांगात आसले आमचे न्ही ज्युनियर आसले आज कार्डिनल जाल्यात बिस्प जाल्यात व्हडले व्हडले जनरल जाल्यात व्हडले व्हडले इन्स्टिट्यूट संस्थाचे वडील जाल्यात तोंडी पळयनात उलयनात खाली पयशे दाखयल्यार मात्र या जाग बावात हांव आयकल्लें उतर कालच्या दिसा हांवें सांगलें 30 वर्सां पयलें देवान म्हाका भायर काडला मागीर तो विचारता तूं कोणाच्या अधीन आसा गी सोम्याच्या अधीन आसा रे म्हळें हें सतकळी जाल्ल्या घडयेंत हांव सोम्याच्या अधीन आसा न्ही आनी मनशाच्या न्ही संस्थाच्या न्ही वडिलाच्या न्ही खंयच्याय ह्या संवसारीक ग्रेस्त मनशाच्या ह्या ताच्या ग्रेस्कायच्या कित्याक भाव म्हयने पयलेंच म्हाका दाखोवन दिलां सोम्यान जितलो तूं संवसाराक आशेताय तूं तितलो भायर भोंवन आसाय तितलो तूं देवातान पयस जाता बेगिनींग पळया तुमी जाय जाल्यार मतीन खंसून तुमी चिंतून पळया संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे तुमी नेनान की म्हणटा जाकोब हांव जाकोब तोय जाकोब ऐका जाकोब अशें पत्र वचो 4 आनी 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनांत काय पण हांव देवाचें उतर सांगता संवसाराचें इश्ट जावचें म्हळ्यार संवसाराक आशेवचें देखून हांवें तें कथार केलां अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव राजवड की पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी नाका राजवड की पदवी तुका नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक हांव उक्त्यान तुमकां एक दाखलो दवरूंक दिवंक खुशी व्हरता उबाव आमचो रोणी आमचे मदें आसा ताजें उदाहरण जायतें आसा सगळ्यांक कळीत आसा पूण कालच्या राती हांवें ताका उक्त्यान सांगलां या फुडां तुवें कोणाक दुडू दिवचो या काले मोलादीक वस्तू आनी दिवचे रावय कोणाक पयशे दिवचे ह्या मोलादीक वस्तू आनी दिवचे रावय बसून आसा तो ताका उक्त्यान सांगला आज तुमच्या मुखार परत्यान सांगता ह्या हांगा आयल्या वेळार कितें हाण दिवचें खाणगी जेवणगी कालें तर रावय कित्याक म्हळ्यार आज तो रिणांत पडला ताज्या भावान काडिल्लें रीण ताज्या माथ्यार आसा ताज्या हेर भावांनी काडून गेल्लें रीण ताज्या माथ्यार आसा आनी ताजें उदाहरण तो दाखोवन आसा हांगा सेवेंत आसलें की बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू तो हाडून दितालो हांवें कालच्या दिसा सांगलां रावय हांगा सेवेंत आसल्यांक खंयचे संवसारी रितीन आशा दाखयनाकात भाव भयणो म्हाकाय दाखयनात कोणाकय दाखयनाकात संवसारी रितीन सेवेंत आसल्या कोणाकच आशा दाखयनाकात खंयच्याय वस्तूची
कित्याक सेवेंथ असलेल्यांक तांचो दिसपडटो ग्रास देव दिवंक शकता. ना जाल्यार आमकांय एक दीस येतलो आमी संवसाराचे जातले न्ही सोम्याचे. सेवा खाली नांवां ती कितें आसतली, सेवेच्या नांवान आमी म्हणजे ह्या जागबाबान सांगल्या प्रमाणे आस कड देवाच्या सेवाक बिझनेसमॅन जाल्यात म्हणल्या बरी. ते देवाच्या राजा खातीर वावरिनात, ते संवसारा खातीर वावर नासतात, संस्थे खातीर वावर करनासतात, तांचे बिझनेस वाडोवंक आनी सोडोवंक ते वावर करनासतात. देखून आज देवसार येवेक नाडलेल्या बरी तुवें आनी हांवें देवा सवें आसलो आमचो संबंद तुटयचो आनी ताचे सवें आनी तो संवसारा सवें आसा देखून ह्या संवसारा सवें आमी संबंद जोडीचो म्हणून तो आमकां नाडटा. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचत 2:15-17 ऐका. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात. खंयच्याच वस्तूंक तुमी बोला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता. देवाचे उतार सांगता. आतां हांव सांगता तुमकां इल्लें बेजार जाता. कोणी दिता जाल्यार खाल्यार तांकां दिवच्यांक रावयतात, आडयतात म्हणून. कोणें तरी उलयचें भाव भयणीन. जावं परत ह्या उलयल्या वरेन तुमी म्हाका नाकारतात, कांय फरक पडना म्हाका. पण देवाचे उतार सांगता जो कोण संवसाराचो मोग करता. कोण ह्या संवसाराचो न्ही ताच्या पयलींचे ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात. संवसाराक बोला नाकात, खंयच्याच वस्तूक बोला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता. कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण खाणाचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण नेसनाचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण संवसारिकींच्या वस्तूंचो मोग करता, या कोण आशेता या लाभ जाता तो देवाचो मोग करूंक शकना. क्रमेन देवाच्या सेवाक 3 संगतींनी संपडटात. उक्त्यान सांगता हांव तुमकां. 3 ते संपडटात म्हण सांगना. देवाचे सेवाक देवसार ह्या 3 रितींनी देवाच्या सेवाकांक सांपडयता. थोड्यांक दुडवाची आशा दाखोवन देवाच्या सेवाक तांकां पयशे मेळ्ळे जाल्यार पयशे ते पयशांचे गुलाम जातात आनी देवाक विसरातात. आनी थोड्यांक पदवी अधिकार तांकां वयर वचपाचें. एकलो आसा न्ही आमचो, तुमी पळयला न्ही, इशिनी वडटा तिशी मदें कदेल दवरला. हांवें बसायचें. देवाच्या सेवाकांकडची दुसरी व्हडली ओडणी म्हळ्यार ही. आनी तिसरी ओडणी देवाच्या सेवाकांक हाडची म्हळ्यार तुवें सारकें ऐका, एक लैंगीक ओडणी, या खाणाची ओडणी, या पियोवण्याची ओडणी. देवाच्या सेवाक पियोवनाक गुलाम जातात, या लैंगीक ओडण्याक गुलाम जातात, ना जाल्यार खाणा जेवणाक वरबसाक गुलाम जातात. ह्या 3 तुका सांपडयलें तर देवसारान, मागीर तुजी सेवा काली संवसाराची मात्र न्ही, देवाची. हें सत भाव भयणीन. आनी ह्या खातीर सैतान कसलें पळय वापरता म्हणलें तुमकां कळ्ळें. हे वेक ताणें वापरलें कितें, खावंक नजो म्हणलें फळ. आतां देव सरपाक विचारता. ऐका, तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें. सरपाक विचारता, कोणाक सोडिना भाव भयणीनो. देवान रचले हर एक रचना तूं मेतर जाल्या देखून हाजो परिणाम आनी प्रभाव हर एकल्याचेर पडटा. आदामचेर पडलो, येवेचेर पडलो, सर्पाचेर पडलो, मात्र न्ही संवसाराचेरय पडलो. देखून एकल्याचे गोवाच्या पथकावनी बायलेचेर पडटा, भुरग्यांचेर पडटा, कुटुंबाचेरय पडटा. एका ऑफिसान बॉस असो कितें गुन्यांव आसा, ताजो परिणाम ताच्या ऑफिसांत आसलेल्या सगळ्यांचेर आनी काम करतल्या वावर करतल्या हर एकल्याचेर पडटा. देखून देवान सरपाक विचारलें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवर. कित्याक केलें म्हणून देवान येवेक विचारलें कित्याक केलें, कित्याक ती देवाच्या सारक्याची स्वरुपाची. पूण देवसारान केलें कित्याक केलें म्हणून देवान विचारूंक ना. कितें म्हण तो कोण, तो स्वरूप कोण, तो देवसार. देवाकच ऑर्डर उरलो तो. वय मू देवाचो आनी तुजो म्हजो आमचो देवाच्या भुरग्यांचो वयर तो. कित्याक केलें म्हूण देव विचारना. तुवें अशें केलें देखून म्हज्या भुरग्यांक तुवें म्हजे तोंड पयस केलें देखून. ऐका,
धर तर देवाच्या एकवटांत मोगांत उजवाडांत कुरपेंत आशिल्ल्या भुरग्यांक देवसार कोणाय मुखांतर पयस करता जाल्यार तुवें अशें केलें देखून तशें केल्ल्यांक बरकत ना. एक जिवो दाखलो तुमच्या मुखार दवरता पूण नांव काडिना. देवाच्या एकवटान हांगा आसली, मागण्यांत आसली, सेवेंत आसली, हांगासर शुक्राच्या शनवारच्या मागण्यांत येवन दैत्यान बरेंपण तांणी जोडुल्लें. काल इल्लो हंकार इल्लो गर्व त्या वरवीं हांगा मागण्यांक आसल्यांक तांणी विंगड केलें, भायर व्हेलें. थोड्या दिसांनी विंगड दुसऱ्या सांगाता मेळून मी करूंक शकता म्हणून दाखयलें. युट्यूबारांनी पुरे शिकोवण्यो घाल्यो आनी सकड संवसारार आमकां फॉरवर्ड केल्यो. पूण पयले परच्या दिसांनी कितें जालां तुमी जाणात की? कितें जालां जाणात की? फाटल्या जिवितांत आजारलेल्या सुखीक आनी तातूंत कोण मेतर आसलो ताणें जीवघात केल्ल्या वरवीं आनी कोणाच्या फोना मुखांतर ताणें पुराय जीवघात करच्या मनशांचेर बरोवन दवरलां. कित्याक हांव जीव करता म्हणून आज कसली परिस्थिती तांकां आयल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत ना. तुवें अशें केलें देखून थोडे हांगा जावन सांगतना तुमी हांव शिराप घालता म्हणून सांगनाकात. देवाचें उतर सांगता तुवें अशें केलें देखून. हे वेगाने आदांक म्हजे तो तुवें विंगड केलें देखून. हांवें दिल्लें बरेंपण ताणें वगडेशें केलें देखून. सरपाक कितें म्हणालो सरस्वत देव? तुवें अशें केलें देखून. अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. शिराप पडलेलो जावं म्हणटा सरस्वत देव. आनी कसलो शिराप घालता? सहज जानवरां मदें. उरल्या जानवरांक बऱ्यांतलें बरें खाण आसा. बेगिनीक पळया, चिंतून पळया. सुकण्यांक, माश्ट्ल्यांक सांगा, ह्या मनजातीक. पूण जीवदाळेक कळलें खाण? तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय. कसली शिक्षा, कसलो शिराप पडला पळय. उबें रावंक जायना ताका. तकली नीट करूंक जायना. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. बेश्टें म्हणून आमच्या मालगाड्यांनी बरें केलें, बरें खातलोय. ना जाल्यार आनी कित्याक माती केली? वो कित्याक माती खाता? आनी सांगचें न्ही, देवाचें उतर सांगता. सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. कित्याक माती खाता? पळय देखो इल्लें इल्लें आमच्या देवाचें उतर आमकां इल्लें लागोवन दी भाव भयणी. आनी तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो. दुस्मानकाय देवाच्या भुरग्यां मदें आनी देवसारच्या पिळग्यां मदें दुस्मानकाय वाडटा आनी सडटा. देखून तो हांवें सांगलें न्ही, ह्या दिसांनी एलिसावन जाला मदें कदेल दवरला. इशिलान एकलो रावला, तिशिलान रावल्या बरीत. इशिलान देवसार, तिशिलान आज वडणूत आसात तुका. इशिनगी तिशिनगी म्हणून हांवें सांगलां तुमकां. तुमचो आत्मो देवाकी जाय, तुमचो आत्मो देवसाराकी जाय. कोणाक दिता तो तुमच्या हातांत आसा. तुजो म्हजो आत्मो देवाकी जाय, तुजो म्हजो आत्मो देवसाराकी जाय. कोणाक तुमी दितात तो तुमच्या हातांत आसा, देवाच्या या देवसाच्या हातांत ना. देखून हांगा देवाचें उतर सांगता, तुजे मदें आनी स्त्रिये मदें, तुज्या संतती मदें आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो. दुस्मानकाय. उडापणीचो बूक अवस्वर 12:17. आज ती दुस्मानकाय कितली आसा म्हणल्यार तुमकां समजाचें भाव भयणी. साबार जाणांक सतां कळीत नात. उगडापणीचो बूक अवस्वर 12:17. रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17. हें पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो महासरोप. स्त्रियेच्या रागान पेटला सैतान. तो महासरोप ताका म्हणटा देवसा, ताका म्हणटा सैतान. आदी मागाचो महासरोप तिच्या हेर भुरग्या बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळटल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. स्त्रियेची संतत म्हळ्यार कोण? तुज्या संततीचेर आनी तिच्या संततीचेर म्हळ्यार हांगा देवान हांव कितें घालतालो? दुस्मानकाय घालतालो. आतां स्त्रियेची संतत म्हळ्यार आनी ताची संतत म्हळ्यार देवसारची संतत कोण? जो समाजाला वसर 8:40-4 सांगता, सैतानाची पिळगी तुमी म्हणटा जेजू. कोण देवाची खुशी करिना, कोण देवाचे उतार पाळिना, तांकां सैतानाची पिळगी म्हणटा. ऐका, जॉन चॅप्टर 8:44. देवसाराची पिळगी तुमी, देवसारची पिळगी तुमी तुमच्या बापयच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार. देवसारची पिळगी आसा.
सैतानाची पिळगी आसा भाव भयणीनो वडोल जाय ताका महासोरो पाणी ताच्या दुतांक ती एक वळख वाचून काड त्या तुमकां समजत एकलोच न्ही ताजे दूत आसात ताजे फाटलावदार आसात ताजी संतत आसा ताजी पिळगी आसा ताजे कुटाम आसा ताजे सगळें कितें म्हणटात राज आसा मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 1 सॉरी 9 7 त्या आदिमागांच्या सर्पाक भायर उडयलो 7वी वळ उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें वय मिंगेल आनी ताचे दूत मिंगेल आनी ताचे दूत म्हळ्यार देवदूत आंज महासर्पा विरोध झुजाक देवले आतां महासोरप एकलोच झुजाना महासोरपा विरोध ते झुजले महासरोप आनी ताचे दूत ताचे दूती आसा ताचे फाटलावदारी आसात ताजो संवसारी आसा गंगा वस्तेर ते वेळार दळावे म्हणचे आसा गोतो जाली गोतो जाली गोतो गोतो जाली गोतो हाय एम कोणांत आत्मे कित्याक उणे जाले गाय देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता हांगा अवसर चड गुंडायन आनी तुमकां समजूनच्या रितीन विवर्सून सांगता कशें सगळो संवसार विभाजन जाला की ना कसो विभाजन जाला सगळो संवसार 7 खंड आसात वय म्हळ्यार कॉन्टिनेंट्स आसात की ना 7 सप्तखंडागळू म्हणटा आमी कन्नडांत वय कॉन्टिनेंट्स वय की न्ही आनी एक एक खंडांत कॉन्टिनेंटांत जायते देश आसात वय देश आसात की ना ते विंगड जाल्यात की ना देश तातूंत एक भारत देश वय वय की न्ही आतां देशांत ते राज्य विंगड जाल्यात की ना राज्यांत जिल्ले विंगड जाल्यात की ना जिल्ल्यांत तालूक विंगड जाल्यात की ना तालुकांत पंचायत विंगड जाल्यात की ना पंचायतांत वार्डां विंगड जाल्यात की ना हर एका वार्डाक एकलो प्रतिनिधी आसा की आसा की ना हर एका पंचायतांत एकलो अध्यक्ष म्हणून आसा की तशेंच जिल्लाध्यक्ष आसा की राष्ट्राध्यक्ष आसा की देशाध्यक्ष आसा की ना गे एकलोच की सभार आसात अशें चलता जाल्यार भाव भयणीनो सैतानाचें राज ह्या संवसारांत अशेंच सगळ्या 7 खंडांनी 7 कॉन्टिनेंट्सांत अशेंच चलोवन आसा आतां ह्या जाग्यार ताणें कोणाक हें हांगा उबारला म्हणलें ताका कळीत आसा अशें उलयता उलयतना आयल्या वर्स 2 एकलो उमकाळटलो थंय मागीर कोणें म्हणलें ताणें जीव घात केलो म्हणून पोर एकल्या जिशमान उडयलां देखून आनी थोड्यांनी नांव दिलां सुइसायड पॉयंट म्हणून कोण म्हणून सुइसायड न्ही ताका दिवशी मारून उमकाळयल्लो म्हणून ओ मर्डर पॉयंट म्हणून आतां भाव भयणीन तुमकां कळीत ना पूण सभा संगती सांगल्या तुमी पातयेनात हर एका जाग्यार काळोखाच्यो सक्ती कामां करनासात तुज्या घरा भोंवतणी तुज्या घरा बागला भितर जावन परत उजवाड आसा कित्याक तूं बावडटा सायड जेजू घट्ट धरना आसा पूण भोंवतणी पेद्रूचें पयलें पत्र 5:8 सांगता 1 Peter chapter 5 verse 8 तुजो वैरी तुजो दुस्मान ऐका जागे जाया जागृत रावा तुमचो वैरी तुमचो दुस्मान तुमचो देवसार गोरोस घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता केदळ आमकां तो पाटलायता म्हळ्यार कितें म्हणटात फटयता म्हणल्यार आमकां कळना केदळ पाल्टी मारयता म्हणल्यार गुंतूना एकलो आसा न्ही आतां ताका नांवच दिलां नांव काडूंक नाका म्हाका आतां सर्वाला पूण खंयच्या घडये तो पाल्टी मारता म्हणून त्याच भाशेन देवसारी केळदाळा तुजे कडल्यान पाल्टी मारयता म्हणलें आमकां सांगूंक जायना देखून हांवें सांगलें देवसार हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव अलग रावा हांगा तुमचो वैरी गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता सबार जाणांक देवी दिसाना देवसार दिसाना पूण हांगा वस्ते रितीर करा दोगांयची खरी सारकी वळख तुमकां मेळटा देखून पळया न्ही त्या त्या जाग्यार ताजो अधिकार तो चलोवन आसा ताका आनी ताच्या दुतांक खंय उडयले म्हळ्यार भुमीचेर खंय आसा तो जॉबाच्या बुकांत देवाक देवसारच जाप दिता हांवें दिवचें नाका जॉबाच्या बुकांत अवस्वर 1:6 कितें म्हणटा एका जॉब चॅप्टर 1 and 6 जॉबाच्या बुकांत अवस्वर 1:6 देवसारच देवाक जाप दिता खंय तो आयलो म्हणून ऐका एक दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांच्या मदें आसलो सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें
तूं खंय तावन आयलोय खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिली सैताना सरस्पराक जाप दिली देवा मुखार फट मारूंक जाता देव सत्य म्हणतोय मू तुवें हांवें कोणी फट मारी येते देवा मुखार तुजी फट ताका कळटा की ना हां देखून सैतान देवाक म्हणटा हांव संवसारांत संवसारांत बोवाडो मारून आयलो बोवाडो मारच्या वेळार कितें करताय तुमकां देखून ताणें सांगलें आतांच्या स्त्रियांक चलयांक शिकलेल्यांक कशें तो बोंडयता सगळो संवसार रावल्या कडेन रावंक नाका तांकां घरांत कशें भायर व्हरता शॉपाक व्हरता मार्केटीक व्हरता आनी खंय थिएटरांक व्हरता क्लबांक व्हरता आनी खंयच्या खंयच्या भोंवडेक व्हरता पिकनिकाक व्हरता अशें कितें कितें पार्ट्यो कितें कितें बाबा देखून म्हज्या कांतारांत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता सैतानान एक व्यक्ती बागार ती एक सकत ना ताका रोप हाडा मासाचें हें जावन आसा सत आदी तो जावन आसलो एक आंज म्हळ्यार स्पिरीट आनी आतां खोटो आत्मो भोंवता ह्या भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वाऱ्या बरे ताचे रूप जायना पळोवंक वारें पळयलें आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपडूंक मारेकार सखत ना साकते वोकत झोंपय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमींत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता आतां थंय माया ग जाता थाळण्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक संवसारांत खंयचोच जागो सुरक्षीत ना तुम्ही बॉम्बे वसा कलकत्ता वसा बेंगळूर वसा या अबुधाबी वसा या खंय कॅनडा वसा या अमेरिका वसा ह्या संवसारांत खंयचोच जागो सुरक्षीत म्हणलो ना तुजो आत्मो बचाव करूंक एकच जागो सुरक्षीत जेजूच्या पांयां तळा जेजूच्या मोगान ताच्या एकवटांत ताच्या उजवाडांत ताचे समेर रावल्यार मात्र बचाव नाजाल्यार साव साव म्हळ्यार समजता आं देखून पळया न्ही जेजूतान पयस गेल्या वेळार पयस केल्ल्याक कितें फावो जालें त्या सर्पाक कितें म्हणालो सरस्वत देव धूळ खातलोय मात न्ही तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय जिवीत बोर ना अंत ना खातलोय तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो देखून ही दुस्मानकाय आनी जायते बडी म्हज्या शिकवणें सांगलां तुजो म्हजो आमचो वैरी म्हणलो आसा एकलोच आसा आनी कोण तो आमचे जुजो रक्त मासाच्या मनशा विरोध नाही म्हणटा देवाचे उतार एफएस घरां पडल्या पत्रांत वर्स 16:12 एफिशियन चॅप्टर 6:12 तुझे म्हजे जुजू आमचे दुस्मान काय आमचो राग आमचो द्वेष मनशा विरोध नाही भाव भयणी केन्नाय मोतीन दवरा देखून पेद्रू जेजून म्हळें म्हजे सरशिलो पयसर पेद्रू म्हणून ना म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हळें कित्याक पेद्रू थंय येवन कोणें कामां करूंक सुरू केली सैतानान ताजी योजना घालना आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही आमचे झूज मनशा विरोध नाही अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध पण सबार जाणां की समजून ना भावीन कितल्या जाणां क्रिस्तांवांक हो सैतान म्हणलो देवसार म्हणलो ताच्या राजा विशयान ताच्या कर्तुबा विशयान ताच्या कितें म्हणटात राजगोट विशयान जायतें कळीत ना कित्याक देवाची उतार ती वासिना ते सत मान्यना तांकां सत कळीत जावंक ना देखून मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें अशें कोणी सांगता जाल्यार तो सैतान तो बेल्जेबूल तो लुसिफेर आतां जेरीक लुसिफेर म्हणलें आसा जाणात कितें तुमी हळू वयकी देखून पळया न्ही वास आता आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती विरोध ही उडास दवरा देखून हे सैताना विरोध ताच्या कुतांत्र्या विरोध तुजे म्हणजे आमचे झुजू देखून हांगा पळया आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो वंजला वचो 3:20-35 वाचून काड मार्क चॅप्टर 3:20-35 उपरांत जेजू घरा गेलो आणि लोक परत्यान इतलो जमो जालो की ऐका जेजू
घरा गेलो कोणाच्या हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार हळू नियाळ करतना हें म्हज्या मतींत आयलें जेजू घरा गेलो कोणाच्या खुद्द आपणाच्या घरा मुखार ऐका आनी लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साथ ताज्याच घरा तो आशिल्लो आनी ताज्याच घरा तो आसतना जेवंक खावंक सयत ताका फुरसत मेळोंक ना ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटच ते ताका धरून व्हरूंक म्हूण आयले वय हाका जेवंक सोडिनात म्हणून खबर पडी तुमी पळयलां न्ही हेपटी ताका जेवंक सोडा ताका म्हणून तुमी आड येतात न्ही तशें ताजे भाव बांदव येवन ताका उखलून व्हरूंक पळयतात इल्लें सोडा ताका जेवण म्हणी करून दी म्हणून ताची तकली फिरवाल्या ते म्हणटाले न्ही हर एकाक वेळ आसा आमी देवाचें उतार सांगता वय की न्ही वो जेवच्या वेळारय देवाचें उतार दिवन आसा खावच्या वेळार देवाचें उतार दिवन आसा म्हळ्यार ताका जेजूक हें काण नाका संवसारीक काण नाका पळयान गे तो कितलो बापाच्या मोगान बरला कितलो राजाची कितें तान बूक घेवन तो आयला पूण लोक ताका समजना ताची तकली फिरवाल्या ओपिसो जाला म्हणाले मात्र शास्त्री येवन हेणे जेरुसलेमान तावन आयिल्ले शास्त्री म्हणटाले हाच्या माथ्यार बेलजेबूल बसला आतां हो बेलजेबूल म्हळ्यार कोण देखीक मिसाच्या सुरवेर हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो उजवाड आनी काळोखा विशयांत उजवाड आनी काळोख सांगात वचोंक शकतात गे सांगा उजवाड काळोखाक सोदून गेलो की काळोख मेळोंक उसना गे मेळटाय साध्य पूण हांगा एक कितें म्हणटात ओ बेलजेबुलाच्या हाच्या माथ्यार बेलजेबूल बसला देवसारांच्या मुखेस्ता मारिफात हो देवसार धांवडायता हांगा लुसिफराक न्ही सॉरी सैतानाच्या मुखेल्याक बेलजेबूल म्हणटात हो बेलजेबुलाच्या शक्तीने सगळें करतात हाज्या माथ्यार तो बसला वास मुखार देखून जेजून तांकां सरशी आपोवन ओपारींनी तांचे लागीं म्हळें सैतानाक भायर धांवडोवचो कसो देखून हांवें तुमकां मिसा सुरू सांगलें काळोख खातावन भायर धांवूंक जायना भाव म्हयनो काळोख आनी की घट करता कितें म्हणटात आनी की डार्क म्हणटात आनी की डीप करता आनी की चड कितें म्हणचे कोंकणींत गाढा निद्रे म्हणटा तशें भयंकर कोलो काळोख मस्क न्ही मस्क काळोख न्ही मस्क म्हण काळोख फांते म्हणटात न्ही आमास असो काळोख कळकी रात काळोखाचो काळोख मेळटना अंधकार दाट जाता दाट काळोख म्हणी दाट काळोख जाता शिवाय त्या काळोखाक धांवडोवंक काळोखा वरवीं जायना तशेंच सैतानाच्या अधिपतीक सैतानाक धांवडोवंक जायना म्हणटा जेजू तें सारकें आनी एक राज एकामेका झुजपी पंगडांनी वांटे जाल्यार ते राज बाळुवाना आतां सैतानाचें काम कितें ह्या संवसारांत ताचें राज वडलो तुमी आयकोन बरें कंतार म्हणलें तांणी दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायतां दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायतां हालेलुया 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 संवसारांत देव ताचें राज स्थापन करूंक पळयता वय की न्ही तर तो ते जगून पडल्यार ताचें राज स्थापन जाता तशें देवाच्या राजा खातीर वावरचें आमी जगून पडल्यार देवाचें राज स्थापन जाता देव करन्स देखून तो वडोलान सांगलें तुमकां देव कोण खऱ्या मोगान देवाच्या राजा खातीर वावरकन आसात खुशेन मात्र न्ही एकवटान मोगान एकामेकाच्या कितें म्हणटात खंयची दुकान बेजारांत सगळे कितें जावन भागीदार जावन देवसारा पळोवंक जायना भाव भयणी सुलाभ रीत खंयची विंगड केल्यार पंगड केल्यार चलोवंक सुलाभ वय की न्ही जेजू ते आमचो एकवट गट जाल्यार सैतानाक कांय करूंक पूण आमी एक एकले रावले हांव आनी म्हजो जेजू रावले जालें तें जेजूचें काम ताचें राज स्थापन करून सैतान सोडिना देखून हांवें जायते फावटी तुमकां उलो दिला 7th आसल्यान सगळ्यांक सांगात आतां आसाची मागण्या वेळार मागण्यान सांगाता जेवणा वेळार जेवणान सांगाता वावरा वेळार वावरान सांगाता आनी खंयचें गायन करतना गायनान सांगाता नाचतना सांगाता पूण थोडे विंगड तुमी जाल्यात तुमी हें निजायकी समजून घेया हांव आनी म्हजो जेजू
ताजे रास बांदूंक जायना. देखून हांगा देवाचे उतर स्विकार केल्ल्यानी उजवाड जावन आसतना हांवें तुमकां बरो एक दाखलो दिलो. दोगी उजवाड म्हणटाना उजवाड सट्टागी उणो जाता. आमी सक्कड उजवाडांत आसले हांगासर उजवाड परजळ सट्टागी उणो जाता. तर कितलें गरजेचें पळय हर एकल्यानी उजवाडांत आसचें. रोमाकारां पयल्या पत्रांत वचो 12 आनी 13. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12-13. रोमन्स 13:12-13. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया. देखून हें उतार आयकून काळोखाच्या कामांक पाट करा. कित्याक काळोखाचो अधिपती सैतान देंवसार आनी उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या. उजवाडाची झुजा कावाच्या नेस्या आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतेल्या जाणांक सहजल्ले जावन आसो. पोटार दुपोण वा बेबदेपोण. पळयान गी आमी उजवाडांत आसून जाल्यार असल्याक पर आमी वचना. पूण सैतान तुका कस वाडटा. काळोखांत आसा जाल्यार तुका कस वाडटा. पोटार देपोन म्हळ्यार खाना जेवणाक. बेबदेपोन म्हळ्यार पिवनाक. कामाचार म्हळ्यार लैंगीक वडण्याक. वा बास्कळपोण. ह्या बास्कळ पोचदें बुरशें उलोवंक. झगडी. ह्या झगडें करूंक लढाई करूंक. हांवें पोरेक कोणी हेजे न्यूसार पळयलो व्हिडियो. स्विमींग पुलाडे भुरग्यांक नणट्या भुरग्यांक आनी घेवन आसात ते सकड आसात. कितें एका ल्हानशा विशयाक झगडें जालें मुखार झगडें जावन आनी काडली पिस्तूल आनी दवरली तकले भितर ऑन द स्पॉट. नेणटी भुरगीं मुखारच बापायक शूट करून कालास केलो. आमच्याच भारतांत जालां खंय झगडें लढाई. वा मोसोर आमकां नाका. वय आतां न्ही खंय अशें गेल्यावर आमी पळय राणी बरें न्हेसलें पळोवंक जायना मोसोर. राणी कितें केल्लें पळोवंक जायना मोसोर. सोम्याच्या सेवेंत आमी सक्कड साद्यापणान बळ्यापणा कालच्या दिसांनी सांगलां. साद्यापण आसा, बळेपण आसा, भक्तीपण आसा, मनशापण आसा. आमकां एकामेकाचो मोग मैपास आसा. तर आमकां मोसोर उपजाना. खंयच्या तरी मोसोर उपजाना. उपजावंक नजो. आनी उपजाल्यार ते सैतानांतून येता मोसोर. जालें गी. सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचे झुजा कवच कशें नेसा. म्हळ्यार सोम्याक नेसा. कशें म्हळ्यार सांपो सोम्याक नेसलो. सोम्याक नेसा. सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हणलो अर्थ. जॉन 3:18-21. जॉन 3:18-21. पुताक सतमानतेल्याची नीत जायना. वास मुखार. पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. आज कित्याक म्हळ्यार पळय देवाचे उतार आमी स्विकार करूंक ना. देखून जेजूक आमी स्विकार करूंक ना. जेजूक आमी स्विकार करचे जाल्यार ताजे उतार आमी स्विकार करीत. आनी ताजे उतार स्विकार केल्या वेळार कितें जाता मुखार ऐका. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो सर. उजवाड अशी येवंक नाका. कोणाक पळय कोटी करण्यो आदारूंक जाय. कोणाक पियोवंक जाय. कोणाक मजा मारूंक जाय. कोणाक संवसार भोवंक जाय. तांकां उजवाड म्हळ्यार जायना भाव म्हयनो. काळो केदाळ पडटा म्हण राखोन आसात. केदाळा बी सांज जाता म्हणून. हांगा कामाचे सोमाराचे कामाक येनात राव जाण. कित्याक म्हळ्यार सोनवारा संजेर तांकां हप्त्याचो पाग मेळ्ळो सो काळोख जाल्लो म्हणटात तेत म्हणटात. हाडलें खंय चिकन हाडलें खंय बाटल्यो हाडल्यो खंय आनी पियोन सगळी रात मध्यान रात म्हणसर 4 वरां म्हणसर गट्टे पियोन मागीर लढाई झगडें जाता. खंय मागीर आयतार सगळो आयतार न्हिदोन आसतात. खंय सोमार उठोवन येवंक तांकां जायना. सबार जाण रात जावं हें दळेपटे सांज जाता कोण ना म्हणून बोत लुकती करूंक. किंवां दळेपटे सांज जाता कोण ना ताका भेट करूंक. किंवां दळेपटे सांज जाता कोण ना थंय वचून बारान बसूंक. देवाचें उतार सांगता जायत्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना. खोटेपण आदरतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना. आनी आपल्यो खोट्यो कोरण्यो दिश्टी पडनाय म्हणून तो उजवाडा सरशी येना. सबार जाण रेती येवंक नाका. कित्याक सभा जाणांक देवाचें उतार आयकूंक नाका. कित्याक उतार पाड म्हणून न्ही. आयल्यार आमच्यो कोट्यो कोरण्यो आमकां सोडूंक नाकात. आमचें वायट आमकां सांडूंक नाका. आमचें बेबदेपण पोटार्दपण आमचें कितें फॅशन नेसान आमकां सोडूंक नाका. सबार जाणांक ह्याच कारणां खातीर तांकां येवंक नाका. कित्याक म्हळ्यार तें विपरीत आसा. विपरीत जाल्यार आतां जेजून हांगा शिकयता न्हू हें विपरीत म्हणालें तें. आतां फाटी शुभ वर्तमान एक सैतानाच्या. तशेंच एक घराणें कच्चाट आनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उरना. तेच परी सैतानाच्या पक्षाचे पंगड जावन एकामेका झुस्तीत जाल्यार
ते राजही बाळवाना देखून ताजे राज बांदच्या खातीर थंय एकवट ताणें जोडीचे सगळ्यांनी सांगाता मेळोन आनी देवाचें राज स्थापन करचें जाल्यार देवाच्या भुरग्यांनी एकवट जोडीचे भाव भयणी. देखून पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता देवाचें राज बांदूंक. जायते फुडें हांवें उल्लेख केला. पवित्र आत्मा देवाचें राज बांदच्या खातीर आमकां एकवट येता. भावार्थांत सतांत मोगांत कृपेंत शांतींत समाधानांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत आमकां एकवट येता न्ही म्हणून आमकां पंगड करता. मुखार कोण जाल्यारी एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयले रिगून ताका बांदून घाल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटूंक शकना. देखून आमी अस्कत जावन तो बळवंत जाल्यार आमी चलवाल्या भाव म्हयनो. एफेस घरान पयल्या पत्रांत वस्वर 6:10 कितें म्हणटा निमाण एक उतार म्हणटा कशें आमी बळवंत जायचे नाजाल्यार ह्या सैतानाचें जैत व्हरूंक जायना तुका आनी म्हाका आमकां. एफिशियन चॅप्टर 6:10 निमाणे एक उतर निमाण एक उतार सोम्या सोवे रावून तुम्ही बळवंत जायचे. हांगा हे पळय सोम्या सोय रावल्यार मात्र आमी बळवंत उजवाडांत असल्यार मात्र आमी बळवंत काळोख लागीं येना. सतांत असल्यार मात्र आमी बळवंत खंयची फोट आमकां दोशिना. आमी मोगांत असल्यार मात्र बळवंत खंयचो राग कोणाचो द्वेश आमकां कांय करूं शकना. आमी नितींत असल्यार मात्र देखून तो ते रक्षा कवच तुमी आयकलां मग सत जायचे तुमचे कमर बांद नीत जायचे तुमच्या हृदया कवच आनी भावार्थ जायचे तुमच्या हातांत डाल आनी तुमच्या आत्म्याची बाचावी जायचे तुमचे शिरास्त्रान वैमो आनी समाधानाची स्वार्थ प्रगट करची उर्बा जायचे तुझ्या म्हणजे आमच्या पांयाचे मोचे मात्र न्ही पवित्र आत्मा दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार तुमच्या हातांत कितें जायचे एक हातेर. त्या मा सैतानाचेर आमी जैत वरयत. ह्यो सर संगती आमी सूक्ष्म गुंडायन आमी जाणा जाल्यार पावना त्यो आमी आपणाय जाय. सताक आमी आपणाय जाय नितीक आमी आपणाय जाय भावार्थ आमी आपणाय जाय मात्र न्ही समाधानाची स्वार्थ प्रगट करून त्या समाधान सगळ्यांक देवाच्या राजांत हाडूंक आमी आपणाय जाय. आनी देवाचे उतार मात्र आमच्या हातांत तलवार जायचे न्ही आमची तर्कां आनी कितें वाद विवाद संवसारी रितीन देवाचे उतारच उखलून धरीचे. देवाच्या उतराक स्थान मान आनी महिमा. देखून हें काम मुखार आमी आसता पवित्र आत्म्याचें पूण ते सत मानिनात. पवित्र आत्म्याचें खामच ते सत मानिनातल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा आयका सतस हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आनी उसारलेल्या सर निंदेक भोगसाणे मेळटले पूण जो कोण पवित्र आत्म्याच्या विरोध निंदा उसारता ताका केदींच भोगसाणे मेळचे ना. पवित्र आत्म्या विरोध निंदा उसारची म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्म्या विरोध निंदा उसारची म्हळ्यार कितें? पवित्र आत्मा कोण? पवित्र म्हणलो देव आत्मा म्हणलो देव सत म्हणलो देव वय मू वय की न्ही आनी पवित्र आत्मा सत पवित्र आत्म्याचें काम कितें? संपूर्ण सताक व्हरून पावचें कशें? देवाच्या हांगा जेजू कितें दिवन आसा? देवाचे उतार दिवन आसा. तें काम कोणाचें? जेजूचें की पवित्र आत्म्याचें? जेन्ना आमी देवाचे उतार प्रगट करता जावं दी हांव या आनी कोणी देवाचे उतार सारकें का देवाचे उतार तें पवित्र आत्म्याचें काम. त्या देवाच्या उतरा मुखार पवित्र आत्मा सरसरींच्या राजाचे गुटी मिस्तर आमकां कळीत करता मात्र न्ही बापाक आनी पुताक महिमा हाडटा मात्र न्ही सगळ्यांक एकवट येता. आनी ह्या कामा विरोध कोणी उलयल्यार हांगा बरोवन घालां तें पाताक ताजे भोगसना. पवित्र आत्मा म्हळ्यार देवस ना म्हणल्यार बरी हें देवाचें काम न्ही म्हणल्यार बरी ह्या मनशाच्या चिंतपान ह्या मनशाचें कितें म्हणटात ताच्या खुशेन केल्ल्या बरी थोडे चिंतात न्ही गे ना. पवित्र आत्म्याचें काम भाव भयणीनो पवित्र आत्मान तूं चलोवन व्हरता. देखून शिसांचेर पवित्र आत्मा देंवन आयल्या वेळार ते कशें आसले कितें करताले? सुवार्ता प्रगट कर येवच्या पयलें बियान खावजेन भितर बसून आसले वय मू पळया न्ही गे. तरी तें काम करतना ते कोणाक भियेले गे पूण त्या कामा विरोध कोणी उलयल्या तांकां बाचावी आसले गे. ह्या हांगा सरपाचेर शिरा पडलेल्या बरी तांचेर शिरा पडटा कित्याक खंयचेय पाताक बोगसता पूण पवित्र आत्म्या विरोध उसारिल्ल्या पाताक बोगसना म्हणून जेजूच सांगता. अशें तो शिकोवन दिवन आसतना तो आसा ताज्यात घरा देखून ताणें सांगलें 20वी वळ कितें म्हणटा तो आपल्या उपरांत जेजू घरा गेलो ताज्यात घरा तो आसतना ताजी आवय नात भाव नात कोणी ती खंय भोवशा बाजाराक गेल्ली. ती बाजाराक गेल्ली पळोवन हांगा जेजू घरांत आसलो पण लोक हांगा जमो जाला घरा भितर भायर भोंवतणी पळया आतां पळया मुखार तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली खंय गेल्ली म्हाका उत्तर तुमी विचार नाकात. पण हांगा बरयलां ना जेजू घरा गेलो ताज्यात घरा गेला ताज्यात घरा लोक जमो जाला आनी ताजी आवय आनी ताजे भाव हांगा बरयलां तांच्याच घरा पाटी येताना पूण थंय भितर वचूंक जायना ताका पूण भायरच रावोन रावाचें पडलें. पळया न्ही जेजून आपणाचें घर सयत एक मागण्याचें घर केलें देवाचें उतार दिवचें एक केंद्र केलें भाव भयणीन.
म्हजें घर म्हणून ताणें म्हजी आवय म्हजे भाव म्हणून आमचे कुटाम म्हणून आमकां जाय जाल्यार बरें रांदता जेवता आनी बरें करून आमी एक कुटाम जावन रावता म्हणून त्या घरा सयत पळयान गे लोक हारी हारीन येतालो ताजी शिकोवन आयकूं आनी आवय येता भाव येता तांकां भितर वचोंक जाय ती म्हणटात कितें म्हणाली ती पूण भायर रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले तांकां भितर वचोंक जायना देखून जेजूक भायर आपोवंक धाडलें लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसोन आसलो देखून तांणी ताका सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान आयल्यात घरा आयल्यात तांकां भितर येवंक जायना भायर आसात पळया न्ही जेजू आपणाच्या घरा सयत घरा भितर सयत भाव भयणी न्हू खुद्द ताच्या घरांत ताच्या आवयक आनी भावाक रीक दिना म्हणना पूण ताका रिगोवंक ते अवकाश नासला वळ जेजू कितें म्हणटा पूण जेजू तांकां जाप दिवन जेजू तांकां जाप अशी दिता ही म्हजी जाप न्ही जेजूची जाप कितें ती म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण पळया न्ही तितून पर्यंत संवसारी संबंद पयस दवरता भाव भयणी वडोळ आदाम आनी येवेन देवाचो संबंद कसो तुटयलो संवसारी संबंद आशेवन आदामानी एवेक आयकोन एवेन सरपाक आयकोन आनी सरप म्हळ्यार देवसारान ताजें राजस्थापन करचें ह्या संवसाराक दाखोवन कशें तांकां देवातान विंगड केलें पूण हांगा जेजू म्हणटा कसो जेजू आपणाक आवयतावन भावांतावन कुटुंबादारांतावन विंगड करता आनी कितें म्हणटा कोण म्हजी आवय आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव आतां समजून घेया कसलो संबंद ताणें गट केलो कसलो संबंद ताणें उखलून धरलो म्हजे आवय आयली म्हजे भाव आयले वसारे वसारे तुमच्या घरा वसारे म्हळ्यार जेजू पाटी संवसारी संबंदाक वेता आसलो जेजू ह्या संवसाराच्या राटावळीन मेतर जाता आसलो त्या घडये सयत तो उखोवन धरता देवाच्या राज आनी म्हणटा कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तीच म्हजी आवय तोच म्हजो भाव तीच म्हजी भयण कसो घट करून दवरता पळया तो संबंद बापा सवय पुता पूत म्हळ्यार जेजू हांगा देव सारतो संबंद तुटोवंक पळयता कशें ताणें तुटयलो आदाम सह संबंद देवा कडेन येवे सह संबंद देवा कडेन मात्र न्ही एकामेकाचो संबंद एकामेका कडेन जेन्ना आदामचो संबंद देवा सवय तुटलो कोणाक दुरसालो आदाम आनी येव दुरसाली कोणाक पळया न्ही संबंद तुटलो पूण देवाच्या एकवटांत आसतना हजरपणांत आसतना ती देवा सवय मात एकवटली न्ही एकामेका सवय ती एकवटली घोव बायलां जावन एका मोनाची जावन वडो सांगलें न्ही एका मोनाची जावची म्हळ्यार कशें म्हणून बरो एक दाखलो दिलो रिक्षान खाजा जाल्या उपरांत कोणी एका मोनाची जायनात गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बरी एका मोनाची जातात देवा सवय संबंद आसल्यार मात एका मोनाची जातात भाव भयणी क्रिस्ता सारकें तुजें मौन तुमचें मौन जाताना मात तुमी एका मौनाचें जातात फिलिपिकारान बरयल्या पत्रां 2:5 कितें म्हणटा बायलेचें मौन घोवाचें मौन कितें जायचें क्रिस्ता सारकें मौन जायचें त्या दळ मात्र आमी एका मौनाचें जाता क्रिस्ता सवय एकवटता आयका तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं हो संबंद म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप दोगांय तें सारकें आसाचें संपूर्ण तरान आसाचें हो संबंध देवा कडेन देखून तूं सबार कुटुंबांनी गोव मागण्याक येता बायल येना या बायल येता गोव येना ही दोगांय या देवाच्या मोगान भरल्यार मात्र नाजाल्यार आदाम आनी एवेक जाल्ल्यान तुमच्या जिवितांत जाता तुमच्या कुटुंबांनी जाता देव सार येता तुमकां विंगड करूंक देवा तावन मात विंगड करूंक न्ही तुमचे एकामेका तावन विंगड करूंक तो येता देखून तो आज घुसपट गुंतळ जाला आतां कितें करचें देवा सरशी फाटी येयची जाल्यार कितें करीत आतां चिंतया हांव कार काडून येवन येता गेलो थंय डेड येताना मारो आखेर बोदाक एक गुंडी आसा थंय बरें कोंडून दवरला आतां कितें करचें गुंडोवन हाडून जाता गाडी कशी हाडीचे रिवर्सार हाडीचे कशी हाडीचे रिवर्स गेर घालीचे वयमू थंय पावाचें जाल्यार तुका फर्स्ट गेरी तो सेकंडांत थर्डांत फोर्थांत फिफ्थांत आतां जावं सो आसा जाल्यार सिक्स्थ गेरीन तुका थंय व्हेला वय की न्ही आतां परतून आसल्या कडेन सुरक्षीत फाटी येयची जाल्यार रिवर्सार येवची की नाका रिवर्सार येवचें म्हळ्यार कितें पाट कर
संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींच देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक थंयसर तुका संवसारांत वन पावयलां तर पयलें त्या जाग्यार पाटये कोणें वन पावयलां सैतानान त्या सैतानान पाटये सैतानान कोणा मारिपा तुका पावयलां तुज्या बायले मुखांतर देखून त्या बायलेक तुजे सरशी हाड आनी तुजे तुजो आनी तिजो संबंद सरको करून घे मागीर तुमचो संबंद सरको जाल्ल्या उपरांत देवा सरशी जे सरशी येवन तुमी केल्ल्या अपराधा खातीर सूख वळखून माप मागून तुमची पत्कां वळखून परत देवा कडेन तुमचो संबंद सरको करून घेया आनी त्या दाळा मात्र आमी परत सुरक्षीत समजता आमी संवसाराचे जावन देवा समोर करून जाता की माते वाचो वांजेला वाचो 6 आनी वळ 26 कितें म्हणटा एकल्याक दोगां धनयांची सेवा करूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर ऐक मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्यच ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतालो आनी दुसऱ्याचो मोग करतालो वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतालो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना पळय जायते आसा ते ऋषी म्हणटा आमी मुनी म्हणटा न्ही ते सगळो संवसाराक पयस करन तांचे काल म्हणटा कुत्माक पयस करन खंयी वचोन पर्वतार ह्या दोंगरार बसून आसतात वय वय की न्ही हांव चिंतूंक पडलो वडलो वो आमचो आदांव म्हणटा न्ही म्हाका भिरांत दिसली म्हणून कित्याक हांव विणगो आसलो म्हण न्ही हांव चिंतूंक पडलो म्हाका विणगो आसलो म्हणून म्हाका भिरांत दिसली पूण आमचे जायते आसा जैनांचे भाव आसात ते विणगेत वता तांकां कांय भिरांत ना कित्याक गे म्हणून हांव चिंतूंक पडलो त्या दाळ म्हज्या मतींत आयलें कित्याक तांकां कांय भिरांत ना लज येना अवबंद येना ते सारकें न्ही म्हणल्यार हांव सांगना पूण तांचे थंय काय म्हणचे तांकां तुमी पळयलां ते लजेन तकली घालण्याचे भितर पळयलां कित्याक तांचो संबंद हांव सांगना कोणा कडेन म्हूण पूण तांचो संबंद तांणी सत मानलेल्या तांणी पातयल्ल्या सरस्परा लागीं तितलो घाड म्हण येता तितलो गुंड म्हण येता तितलो अखंड म्हण येता देखून तांकां हें पळय पडोवन वचूंक ना आतां आनी स्त्री ती एक काल म्हणटा पयलें विणगे आसलें गी ना त्या वेळार तांकां विणगेपण बगलें गी ना कित्याक ती देवाचो संबंद देवाचे संबंद आसले तो संतोशांत शांतींत आसले ती मोगांत आसली उजवाडांत आसली ह्या विणगेपणाक तांकां चिंतूंक या पळोवंक या लेखूंक तांकां वेळच ना अवकाशच ना देखून तशेंच तूं फाटीं ह्या सोम्याच्या संबंधाक आयल्यार आतां तुमकां कळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र वचवर 4 आनी वळ 13 तो ऐका हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सत मानता देखून आमी उलयता पण ही सत जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी सत मानता मात्र न्ही देवाचे उतर सत मानलेल्या आज भावार्थांत आमी जियेता भावार्थांत आमी आसा देखून आमी उलयता आज बेश्टेंच उलोवचें न्ही वो भावार्थ उपजाला कसो भावार्थ कसो उपजाता संदेश संदेशान कितें आटापण आसा सत वय मू वय की न्ही सता वरी आज भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा आनी वो भावार्थ कोणा थंय जेजू थंय वय मू ह्या भावार्थान आमकां एकवट आयला मात्र न्ही वो भावार्थ आमी आपणायला देखून आमी उलयता धैर्यान उलयता भावार्थाक साक्ष आनी भावार्थान साक्ष भावार्थनांतल्या साक्ष दिवंक जायना खंडीत ना हांव उलयतां म्हाका भावार्थ ना जेजूचेर म्हणटना म्हजी साक्ष कांय प्रयोजनाक ना जेजून पिलाताक कितें म्हळें हांव राय जावंक येवना हांव कित्याक आयला सताक साक्ष दिवंक आयला वय मू दिली की ना ताणें कशी दिली सत जावन तो आयलो सत मानून घेवन तो आयलो सताक साक्ष जावन तो आयलो वय मू मागीर देखून आज हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा तर त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक आसा देखून हांगा जायते फावटी हांवें उलो दिला कोणाक भावार्थाची साक्ष दिवंक आसा जाल्यार येया मुखार एका आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तो सदेव आमकांय जेजू सोबे जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हणून आमी जाणाव भावार्थ जेजूचेर देखून आनी असलो भावार्थ की आमी जेजू एकवटल्यान देखून खंयसर जेजू आसा थंयसर आमी आसतले तो आमकां ताच्या जिवंतपणान भागीदार करतलो जेजून सांगूंक ना मारताक कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो वय की न्ही
जेजूक सत मानल्यार उपरांत जेजू एकवटांत आसल्या उपरांत वडोली भावान सांगलें न्ही की आमकां केन्नाय भिरांत ना. आतां जेजू सवें मेल्यार जेजू सवें मेल्ल्या उपरांत कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें तूं आतां 2 म्हयने ना म्हण बॉम्बे येताय ते दाळे बॉम्बे जेजू सवें बॉम्बे येता तूं आनी खंय दुबय येता थंय तावन जेजू सवें आनी दुबय येता खंय वयर पयल्यार थंय क्या दाळे जेजू सवेंत कांय भिरांत ना. पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर हें तुमच्या मतीन धरा. आमचो संबंद जेजू सवें ह्या आमचो कितें म्हणटा वावर देवाच्या राजा खातीर केदाळ सडटा. तुजे ते म्हजे ते आमचे ते कुरपेचो शिवर सडटना वाडटना आमची स्तुती वाडटा, सेवाय वाडटा, उर्बाय वाडटा. मात्र न्ही आमचो संबंद देवा कडेन सडटा. कशें एक लायट मात्र न्ही जायते लायट हांगा पेटतना उजवाड कितलो आसता आनी ते लायट आसले 20 वॉट्साचे आसता 100 वॉट्स जाल्यार एक एकलो दीस वेताना हेजो सराव काली 20 वॉट्स मात्र आसलो आनी थोड्या दिसांनी 100 वॉट्स जाल्यार सक्कोड हांगा आसले 500 1000 जाल्यार हांगा खंयचो परजळ आसा सर्गेचो परजळ. थंय काळोख आसा सर्गार काळोख आसा थंय उजवाडत कित्याक देव म्हळ्यार हांगा पळया न्ही ह्यो कुरपेचो शिवर तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय वाडटना देवाच्या महिमेक अर्घ स्तुती अदीक अदीक सडटली. देखून पोर हांवें सांगलें कोणाक फोनार सांगतना 4-7 जाण पयलीं 50 जाणां मात्र आसली आतां सोडल्या तूं उर्बा सोडल्या उर्बा पयलें साक दिवंक म्हणटा बावर ताची साक दिवंक पयलीं एकलो भाव आयलो आमचो विनय ताच्या उपरांत भाव रिक्षान आयलो ताच्या उपरांत आयले कोण मिना आयले ताच्या उपरांत पळया न्ही वाडाचे सडाचे भाव भयणी न्हय रावाचे न्ही कुरपेचो शिवर आमी चड आनी जोडटाना आमची उर्बा उमेद वाडाचे आनी सडाचे ते दाळ मुखार कितें बाबार्थान जिवचे भाग आमकां जोड दिता न्ही माने वास ह्या पासून आमी दैर सांडिना ते दाळ कोणाक भिरांत ना दैर सांडिना आमकां विनगे आसा म्हणून कित्याक देवाच्या कोटांत आसा दैर आमी सांडिना. जरी आमचे बायले सैम इल्ले इल्ले नासावन येता तरी ह्या बायल्या सैंबाक म्हळ्यार कुडीच्या सैंबाक आमी वंदोन जियेना. आमचे भितरले सैम जिवान बरोन येता. त्या दाळ आमी चड आनी चड कुडीच्या आका वडण्याक लबदाना आत्मीक बळ आत्मीक भलायकी आत्मीक संतोष जोडूंक आमी खुशी व्हरता दिसान दीस चड आनी चड. आनी कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालिक कश्ट दग्ध कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात. देखून खंयच्याय कश्टांक आमी भियेना खंयतीक आमी भियेना कित्याक हें पळय तात्कालीक की आमच्या बायल्या कुडीक संबंद जाल्ले म्हणून वडोली भावान सांगलां. आनी आमी खाली राखून आसा त्या ससनाच्या जिविताक सर्गीच्या राजाक देवान आमकां तयार केल्या त्या महिमेच्या कुरवाक पळया न्ही भाव भयणीनो त्या दाळ मात्र आमकां कितें म्हणटात ह्या जीवदाळेंनी पळय काल म्हणटात तांची कात सोडिल्ल्या बरी आमी सोडीची कुडीक संबंद जाल्ले वडण्यो आशा आनी काले म्हणटात वंदोन्यो सोडीचे दीस वेताना आनी भितर आमी गट जायचे आत्मीक बळ आत्मीक कितें म्हणटात सकत आत्मीक देणी आमचे थंय वाडा जाय आनी सडा जाय. ह्या खातीर आमचो संबंद जेजू कडेन भाव भयणीनो आदावन आनी एवेन देवाच्या उतरांक विरोध केल्या वरी तो होगडायलो पूण आज तूं आनी हांव देवाचे उतर स्विकार करता तर होगडायलो संबंद आमी परत जोडून घेता आनी त्या संबंदा वरवीं आमी चड आनी चड कुरपेचो शिवर आपणयता. तो शिवर आपणायल्यार आमी चड आनी चड देवाची सेवा करूंक शकता ताची कृपा जोडून ताची स्तुती करूंक शकता. मात न्ही सकट सांगाता म्हणून ताच्या राजा खातीर आमी एका मनाची जावन वावर करूंक शकता. इस कृपा देव तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक सतमंतल्यांक ताचे सो एकवटलेल्यांक आनी कितें दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगू सोकोरो खुशी तुजी पाळो मोगू सोकोरो खुशी तुजी पाळो पटलो तू सोकोरो आयला बाबा पटलो तू सोकोरो आयला बाबा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. मोगू सोकोरो स्तुती तुजी गावो मोगू सोकोरो स्तुती तुजी गावो पटलो तू सोकोरो आयला जेजू
स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. स्वीकार कर तो, स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तो. स्वीकार कर तो, स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसल्यान जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयत सभेच्या आदाराक सविस्फोर मानून घेवन. सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुजे तावन पयस सरिल्ले आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान परत तुवें एकवटायलां त्या पवित्र तुज्या सक्तीन करपेन तुका ह्या फुडां सदांच तुका विश्वास रावन केदींक तुज्या तावन पयस सरान अशें सदांच तुज्या उजवाडान जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार ससनाच्या देवा सर्व खाळे आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो. हो कायदो तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र रत्नावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळवारांचो सर्वेस्पो तो. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा, तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांची गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका 3 वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. तेच बरें जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरना संताचे पुनः जिवंतपण समी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक ती सेवा करून ती आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगसवतेला आमी समेज तांक पवित्र रत्न एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के प्रिती तुमी विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव पर जेसो तुझे पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दामोळ खाल्या बावट सोय आमचो बावट घट कर तिर कर त्या एकवटात आमी जेशे कर त्या सदैविक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपण असो बरो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्या समेज तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खामरे देवाचे सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांचर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यात पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निभा सरस्परासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मोरणांतली सताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशांतली मारे कारकास्ते पिडेशिडेंतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली अशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुसनी काय कुशाल काय तशेंच लनवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या आनी बरोवशा नत्र्याक दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पद्मिनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी हांव जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवटसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याकेन वखत तेंसा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटा क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसाराक जेजू म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसाराक ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उजवाड काळोख धांवडायता पोटाक पावयता जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उजवाड काळोख धांवडायता पोटाक पावयता ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वनवायता जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता
पडलाव करा तसो मोग करा तसो पडलाव करा तसो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा तसो पडलाव करा तसो मोग करा प्रार्थूया भोवमोगळा बापा आमच्या पातकावरी आम्ही होगडायल्लो तो संबंध तुझ्या सवयाने पहिल्या सवय परत तुवें आमकां जोड दिल्या तुज्या वर्त्या काकुलतीन आनी मोगान तुज्या पुता जेजू मारिफात देखून केदीं कशें परत आमी तुजे तोंड पयस सरानाशें सदांच तुज्या एकवटांत रावन उजवाडान चलोवन कितें तुका मानवता तसलें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सरपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केट ट्रस्टाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या कुटुंबाचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार